माय मामी मॉम संवसारांतले भोव अमोलीक उतोरें हें उतोर आमच्या कानार पडोना फुडें आमच्या ओंठार एक अमुळको आसो येता. एक सुपुल्लें भुरगें जेन्ना उलोवंक लागता ताचें पयलेंच उतोर जावन आसा मामा. ह्या संवसारांत आमच्या सगळ्या परस चड मोग आमच्या आवयन केला जाल्यार ह्या आवयच्या उदारपणाकूय शीम मेरना. आयज म्हज्या मोगाचे मामीचो पियादा दिसो 60वो जोम दीस. हांव तिच्या सोबी जिविता पासून देवाक आर्गां दिता. ब्रदर योजनियो गोन्साल्वीस हाणें आमच्या मामीचे पासून एक सुपुल्लें मागणें पेटयलां. साठ वर्सां भरतात ताका सेवा दर्या तुजे पदन ताका सगळें बरेंपण कोणी जिवितान जेवण ताका पाव करतां सुशाव पुताचें दुसरें ना बी अशें जाता. सर पयता बापा पुता आनी पयसो पे शांतीचो पयसो आशिर्वाद आमचे आमकां सांबाळटा. मामी तूं म्हाका सदांच तुज्या जिविताची काणी बरोवंक उस्कायताली. पूण खरें म्हटल्यार जितले पावटी हांवें प्रयत्न केल्लो तितलीच पावटी दुखाच्या गोड्यांनी म्हजी उतरां सांडली. दर एक मनशाच्या जिवितांत सुख दुख आसताच आनी तेंच गुणायता आमचे खरे जिविताची कथा. तर दुखाच्या पावसान भिजलेल्या परस सुखाच्या पायनान दोळ्यांक उदीक सोंपें होच हेतू मनान घेवन मामी तुका सगळे फॅमिलीची ही एक अमोड उगडासाची भेट. पियादा डिसोजा तुजो जल्म 8 जानेवारी 1961 वर्साक जालो. जोकी आनी दुमींग मारियाची मोगाची एकलीच धूव तूं ओडतली आनी तेग भावाचे अपुरबायेचे फूल तूं डिसोजा फॅमिलींत फुल्ले. वीश यू हॅपी बर्थडे पियादाद मोगाचे भयणी. ह्या संवसारांत देवान तुका जायतीं वर्सां दवरूं आनी मागतां देवाचो आशिर्वाद तुज्या घराब्याचेर. हाय बाय विश यू हॅप्पी बर्थडे एंड गॉड ब्लॅस यू. देवाक हांव आर्गां दितां देवान तुका इतली वर्सां आमची मोती दवरली देखून आनी सदांच तुका लांब जिवीत आवडेता. म्हज्या चोडा मोगाचे भयणी पयले सुवातेर आमी सगळ्यांनी जिजूचे आनीक सायवीनमायचे उपकार वाटूंक जाय. हो दीस तुका फावो केलो म्हणून आयच्या दिसाक चड आमकां खुशालकाय. आमचे डिसोजा फॅमिली हॅप्पी बर्थडे टू यू. म्हजे चोडा मोगाची भयणी पियादाद आयज जावं चड खुशी तुजो जल्माचो दीस देखून आनी 60 वर्सां तुका देवान दिली म्हणून देवाक हांव आर्गां दिता आनी 100 वर्सां तुका दवरूंक देवा लागीं हांव सदांच मागता. बाये हांव तुका व्हडली खुशयेन आयज व्हडली परबी हांव दिता कित्याक तुजो आयज जल्माचो दीस. हॅप्पी बर्थडे तुजी आज आनी म्हाका जायतो उगडास येता. ल्हानपणी तुवें म्हाका हॅल्प केला म्हाका नांवयन दवरतालें बरो पावडर मारतालें. आयज हांव तें केन्नाच विसरचो ना तुजें तुवें केलां तें. आनी दुसरे सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां की म्हाका आयज आसोंकूय येता आनी रडोंकूय येता पूण हांव सगळें फिलींग म्हजेच कडेन दवरून हांव मागतां बरी सावध आनी भलायकी तुका दुनिया देवान तुका जायतीं वर्सां आनी दवरूं. तूं जायत्या लोकांची सेवा करता तशीच तुवें म्हजी बी सेवा केल्या हांव केन्नाच विसरचो ना मोरसरे. आनी तुका आनी एक सांगपाक सोदतां की तुवें म्हजी सावध आनी भलायकी बरी केल्या ती तुवेंच. आयज तर तूं नासलेलें जाल्यार म्हाका दिसता हांव केन्ना मरोन वचपाचो. केन्ना म्हजेर ताणणी येयली तेन्ना हांव तुज्या फुड्यान येयलो पूण तुवें म्हाका केन्नाच कांय म्हणूंक ना. म्हाका तुजे फुड्यान दवरून तुवें बरें म्हजी सावध भलायकी बरी करून म्हाका बरो केलो. दोतोराच्यान देखून करपाक जायना तितलें तुवें केलें. आयज हांव तुका ह्या तुज्या जल्माच्या दिसाक हांव तुका परबी हांव येता
तुका आनी दोनिया देवान जायतीं वर्सां दवरूं. हॅप्पी बर्थडे टू यू, मॅनी हॅप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे एन्ड गॉड ब्लॅस यू. सोळा वर्सांचे पिरायेक तुवें जुजे लेतावा लागीं काजराचो साक्रामेंत जोडलो 1977 वर्सा. तुज्या घोरकारा सांगाताक नवो घोराब्यान तूं भितर सोल्ली. फामिलीच्या रुपान एक जाणटी आनी मोगाल आवय मागदालनान तुका सून म्हूण बांदून घेतली आनी दोगां फुलती फुलांक मेकलीन आनी सेरनाक तुज्या आदी केली. इट इज वेल सेड, अ वुमन इज रिबॉर्न वेन शी गिव्स बर्थ टू अ चायल्ड. एक उस्तुरेचो नवो जल्म जाता जेन्ना ती आपल्या सुपुल्ल्या भुरग्याक जल्माक हाडटा. देवाच्या आशिर्वादान तुका एक सोबीत सुंदर दूद जल्मली तुजें पयलें भुरगें, जाचें नांव लिडिया. आनी त्या उपरांत तुका देवान त्या भुरग्याचें देणें फावो केलें, डायना, लिडिया आनी जॉन. केरीत भाशेन आमकां तेगूय भुरग्यांक मामी, तूं जावन आसा आमच्या जिविताचो एक कोण खांबो. तुवें 9 म्हयने आमकां तुज्या कुसव्यान सांबाळून जल्म दिला खरो, तेवन जायते सॅक्रिफिसूय करून आमच्या जिविताची मजबूत पावंडो तूं जावंक वावुरली. मामी, तूं जाली आमची इश्टीन, गोरोस्त्यांना आमकां शिटकायलें आनी आमच्या बऱ्या वावरान आमची तोखणाय करून आमची उर्बा वाडयली. तुवें आमकां खालतीकायेचो आनी मागण्यांचो रस्तो दाखयलो आनी आयज पासून मामी तूं आमच्या सगल्याच्या पासत मागणें करीत आसता. तर आयच्या दिसा हांव दोनिया देवाक वाकांटा तुज्या सोबीत देण्या पासत आमच्या जिवितान. बऱ्या गोऱ्याब्यान तुज्या तेगूय भुरग्यांक तुवें काजार केली आनी फामील वाडयली, डायना, एंटनी जाका आमी टोनी म्हूण पाचारता, लिडिया, फ्रांसीस जाका आमी जेबी म्हूण म्हणटा, जॉन आनी बेल्मिरा जाका आमी मोगान जेनिफा म्हणटा. तुजी एकलीच अपुर्बायची सून हाणें तुका दोगूय दुवांची कोमी केन्ना जावंक दिली ना. तेच बरें तुजे अपुर्बायेचे जांवय एंटनी आनी फ्रांसिस्क हाच्या रुपान आनीक दोग पूत तुका मेवले. नाणा, आयज तुजो जल्माचो दीस, देवा आर्गा दिवन आयकोले मीस, खुशाल कायेन सगळी कोता वीश दिवन तुका आमचो मोगाचो कीस. जल्माचो दीस देवा कारगां दिवन आयकोले मीस, खुशाल कायेन सोगली कोत्ता वीश दिवन तुका आमचो मोगाचो कीस. हॅप्पी हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी हॅप्पी बर्थडे टू यू, Mommy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sat was on this monoita tuzo. Mami tuka usko
सगळ्यांचो हांसतो रूपकार पोलोवून तुझो दादोशी जालो जीव आमचो Happy birthday to you Happy birthday to you Mommy happy birthday to you Happy birthday to you Moi pas soglyank tu ven vatlo फामिली सोवे एक वोट राखलो सुख दुखाचो तू चोडली पावंडो फेलीस तू आसूंक आमचो आवंडो हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू मम्मी हॅपी बर्थडे टू यू Happy birthday to you जीवित तुझे एक जोलती वात उतरा तुझी लानवी का निशान आशीर्वाद आसूं तुझेर सदांकाल आज सोडून मागता सोगोट आमी आयज हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू मम्मी हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू Happy birthday to you Mommy happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you मामी तू म्हज्या जिवितांत सदांच एक मोलादीक जागो सदांच उरतलो म्हजी मामी म्हाका सदांच जाय आनी तुका उडास आसा मामी जेन्ना आमी मडगांव खुंयसर वेताले थंयसर आमकां सदांच भयणो भयणो म्हणटाले आयजूय तशेंच म्हणटा पूण आयज म्हाका तुजी व्हडली भयण म्हणटा कित्याक यू ऑलवेज द सेम स्वीट 16 हॅपी बर्थडे मामी गॉड ब्लेस यू ऑलवेज तुवें म्हाका तुजो पूत कसो मानून घेतलो हांवूय तुका म्हजी आवय कशी मानून घेता आनी सदांच घेतलो सदांच देवान तुजेर आपलो आशिर्वाद घालचो हॅपी बर्थडे गॉड ब्लेस यू ऑलवेज हॅपी बर्थडे नाना तू आमकां सदांच जाय हॅपी बर्थडे आयज एक जावन आसा खुशालकायेचो दीस तुमी जाणा आयज एक सोबीत मनशाचो जल्म जालोलो जावन आसा मोगाल आनी मोयपाशी ओस्तोरी कोणाच्यान सांगूंक येता
मोची नाना। आणि आता हाँ मोजा फॅमिलीचा सांगाता ताच्या सातव्या बर्थडेया दिसाक एक कविता म्हणूंक सोदता। नाना हाँ तुझे चोर मोगाचे उगजास करता तुझे हास्त्या मुखा मोलाचे अपुरबाईन तुझे लागी केलताले आशेता हाँ सदांच तुझे साके जाऊन गुणाचे। नाना हाँ तुझो लवू तुझो खूप मोग कोतलो गेनुच तुझो सोरी हेलतलो आणि किस घेऊन तुका वेंगोईन तलो। मामी तू मुझे आवडीची सोबीत तू स्वभावाची दुसऱ्याक आदराक पावपाची आपल्या उदारपणान दुसऱ्याक दिवपाची। आवय तू मोजा मोगाची कितली अप्रूप तू काळजाची थालत्या तू रूपाची सोबीत तू देवाचे कृपेची। आयस आमी उगडास कोरता तुझ्या सातव्या दिसाचो आयस आमी उगडास कोरता तुझ्या सातव्या दिसाचो आणि मागता की देवा तुका भरपूर आपल्या आशीर्वादान भरून सदांच तुझो सांबाळ करचो। We love you all. आणि आता निमाणे तिचे जन्माचे कांतार मोडी नासताना सोबवना तर हियर वी गो विथ द काउंटडाउन ऑफ
spara ani sodankar fokus tu tam kazai ai spara ani sodankar fokus tu tam kazai tu tam kazai fokus tu tam kazai. हाय मामी रात सोमदी बाय रावन तुका हाँ जोलम दिसाची पोरपी दिता अनि ही कुशल खाय तुझे सदाच चोडू अनि वाडू मन मागता आमी सगळ्यांनी तुझो माई मोग अनुभवला देखून आयस आमी एकवटान तुझेर स्वर्गीचे बापाचे पुताचे आनी पवित आत्म्याचे बेसांव मागता. आमकां तेगाय भुरग्यांक कालतिकायचो आनी मागण्याचो रस्तो दाखयलो आनी आयज पासून आमच्या सगळ्या पासो तूं दोर दिसा देवा लागीं विनोती करीत आसा. ह्या तुज्या सोबीत जिविता पासत आमी दोनिया देवाक वाकांता आनी तूं सदांच आमचे मोदे आसूं म्हूण आमी प्रार्थून मागता. There goes the saying, children are the twilights of their parents, but grandchildren, they are their precious rainbows. भुरगीं जावन आसा आवय बापायचो उजवाड, पूण शामाक शापायक ताची नात्रां म्हटल्यार मोलादी तिका आमच्या कुटुंबाची दुसरी पिळगी. तुका मामी शेमाय नानाचो दर्जो फावो केलो. ती जावन आसा तुजी चोडा अपुर्बायेची नात्रां. वेलन विशाल, रॉकी रिकी, एडनॉय एडनॉक, Adoya, Lafika, and Love You. Hi, Nalu Mami. On this great occasion of yours, we want to wish you happy birthday. God bless you with good health and lot of love and prosperity in your life. Happy birthday, Lal Mami. Devan sada tujher bare besam galche, an tuka bare bolakin dochche. Ek avoyche bashin tuye amcho kuidat gelo. Ek suk ani dukan tu amche sangat asli. आमच्या मोगान तू आमकां राखलं आनी सांबाळलो आमकां. थँक्यू तुका लायलो आमी. 68 बर्थडे यार. हॅपी बर्थडे जस्ट फॉर यू. हॅपी बर्थडे नायली मामी. गॉड ब्लेस यू. देवान तुजेर असो सदांच आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुका बरे भलायकेन दवरूं. तशेंच तुका आनी खूब वर्सां मेळ म्हूण आमी देवा कडेन मागता. वी लव यू. Happy birthday, Nana. Sanglacha mogachi, Nana amchi bari sao daun yeta. Happy birthday, Ajoya wish kota. I told this for kushito devachi besa makta. Happy birthday, Nana. I love you so, so much. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nana.
Happy birthday, happy birthday, Nana. La figa, wish Gorta. Happy birthday, Nana. आयज ह्या खुशालकायेच्या दिसा आमकां उगडास येता सोंपलेल्या डॅडीचो, आमचे मामीची 40th and 50th बर्थडे डॅडीन बरे उमेदीन केली, पूण 60th बर्थडेक तो आमचे मोदें ना जालो। तरी स्वर्गा राजान रावन आमचे मामी पासत जायती देणी ताणें मागल्या आसतली। मामीची फेवरेट हॉबी जावन आसा कुकींग, बरें बरें जेवण रांदप, सगळ्यांक वांटप तिका खूब आवडटा। डॅडी तिका सदांच आल्फ्रेड रोजाचें फामाद कांतार म्हणून चाडयतालो। बायले मोचे मोगाचे, बायले मोचे, बायले मोचे मोगाचे, बायले मोचे, कितें तुवें रांदलां आज कुजनान आमचे। डॅडी तुजो उगडास आमच्या काळजान आसा, मागता तुका सासणाचें सूख फावो जावंक। कुटूंब जावन आसा एक वट झाड, ह्या झाडाची पाडा जावन आसा आमची पुर्वजां, जाल्यार फाटे वर्तोतात आमची एकवटाची फामील, सगळ्यांक एकवटून राखून दवरता। ह्या झाडाचे पांच लांब रुंद फांटे जावन आसा तुजी भावाची भुरगीं जॅरी, रेगन, फ्रेजर, कॅनन, डारिया। आपल्या एकल्या स्थितीनाक कितें सांगता तें आमी सगळीं पळोवया। Dis tuja zon matzav, dis voreke shetzav, happy birthday buron, ugras kotan tuzon. Happy birthday grandma titin, happy birthday grandma titin, happy birthday titin. आयज जावन आसा 8 तारीख जानेवारीची, लेता फामिलीन तशें डिसोजा फामिलीन जावन आसा व्हड खुशालकायेचो दीस, कारण देवान म्हाका एकटेंच आपुरबायेचें तशेंच मोगाचें तिथीन दिलां। म्हज्या तिथिनां 60 वर्सां भोगतात, म्हज्या तिथिनाचो आयज 60th बर्थडे, देवाक आर्ग, कारण म्हज्या तिथिनां देवान आयज 60 वर्सां दिली। देखून आयज म्हाका ल्हानपणीचो म्हूण आसलो, कारण म्हाका देवान तेंक भाव दिल्या। तशेंच म्हाजे पाय आमी ल्हान आसतना कोणाक गरीबसणीचे दीस काडले ते एकटोच देव जालो, पूण आमच्या तिथिनान आमकां सांगलां, तिथिनान आपल्या भावाच्या चौगाय भुरग्यांक बरें जेवयले, न्हेसयले, पिवयले। बऱ्या स्थितीन तुजे अशें तिथीन आमकां दुसरें तिथीन मेळचें ना, एक तिथीन तेच पयली म्हाका उगडें आसता। हांव ल्हान आसलो तेन्ना 8 वर्सांचो आसलो तेन्ना म्हाका पयलींच फावट म्हज्या गांवच्या थिएटरान जुवारी गांवांत म्हाका थिएटराक ताणें आपल्या गाडयेन बसून म्हाका थिएटराक हाडलो। जेन्ना लोक म्हाका वाकाडटा तें पळोवन, दुडू दिता तें पळोवन, जायते म्हाका एफर्ट दिता तें पळोवन तिथीन म्हज्या दुखांनी रडटालें। खुशालकायेचीं दुखां तिथिनांतल्यान भोगतालीं, कारण तें म्हणटालें स्वताक म्हज्या भावाचो भुरगो तो, म्हज्या भावाचो भुरगो तो, ताका अभिमान भोगतालें, खुशालकाय भोगतालें ताकाच। आनी तें सदांच म्हणटालें की एक दीस म्हज्या भावाचो भुरगो वयर सोदतलो, आनी आयज म्हाका देवान वयर काडलो स्थितीन म्हाका दिसता वेलेकीन सायबीन तूं सदांच मागतलें म्हजे पासून, आनी शेवटी तुजे वेलेकीन सायबीन मागले आयकलें। थँक्यू तुका तिथे तेच पयली हांव तिथिनां बरी बोलायकी बरी बोलाय मागता की तिथिनां 60 वर्सां दिल्यात ती 100 मायज देवान ताका त्या संवसारान दवरूंक मागता। तिथे थँक्यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू तिथे, गॉड ब्लेस यू। तिथिनाचे वरी सामान पळोवपाक जावचें न्ही, कारण म्हजे तिथीन मोगाक जीव दिवपी आनी रागाक वाय। आयज म्हाका बरें चुकलें आसता की ती आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना म्हजे आमचे तिथीन आमी चौगाय भाव बसल्या खरें,
पण आमच्या तितिनान मोठे दोडे करून पळल्यात ती तितिनाक आम्ही भिताले आनी आयज पसून येतात. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तितीन कोणाकूय जेवण घाल म्हटल्यार तितीन सारको प्लेट बरोसो जेवण घालता. ते बाकी ते पोटान वचून आपूण तरी पसून आमी घालता पोटान पोटान घालता तितीन. आनी एक पावट तुका देवान बरी भलायकी करूं आनी बरी घोटाय दिवं. थँक्यू तितीन, थँक्यू आनी हॅपी बर्थडे, एन्जॉय युअर डे. कित्याक तुजो तो बर्थडे, देवान तुका उदीक जाय ती वर्सां अशीच खुशाल दवर. थँक्यू तितीन, थँक्यू. Wish you a very, very happy 60th birthday, Titin. Words are falling short to describe you. I think all that I can say is that you are a beautiful person from within, a beautiful soul, and we are blessed to have you in our lives. You never considered me as your brother's daughter-in-law, or I think you've always considered me as your own daughter. You welcomed me with all your heart whenever I've come over to your home. You've loved me for the person I am. I think I can count on you anytime. I mean, when I'm lonely or when I'm in trouble or when I'm happy, you're one person that I know that I can reach out to, Titin. Thank you so much. And all that I can say is that I really, really love you. And I think I'm blessed to have you. Thank you so much and God bless you forever, Titin. Love always. Hi! Happy birthday, Titin! Manuel, tujo maushi bav, tacho put Nicholas ani family. Hi, Titin! Happy birthday. Birthday! And many, many happy returns of the day. Kaisa ha? बरें मुगो. ओके, आतां तितिना धाकट्याशें कांतार म्हणटलें हॅप्पी बर्थडे सॉंग. पुपू हॅप्पी बर्थडे तितून करा तितून. हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी बर्थडे, हॅप्पी बर्थडे, हॅप्पी बर्थडे टू यू. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear Titin. Happy birthday to you. Yay! Miss you, love you. And bye. Bye, take care. Papa, kichu ke, kichu ke. Titin, happy birthday. Kichu. Kichu kichu. Flying kichu. Bye. Bye. Pieda, Titin. A very, very, very happy birthday. May God bless you and keep you with good health and happiness now and forever and always. We love you, we miss you, and don't worry, as soon as the pandemic gets over, we will see you soon. Love you. Hello, Andy. Wish you a happy birthday. Hope God give you a lot of happiness and good health in this new year. God bless you always. We are there with you. Tez tare vadon, tacher vosti korung, goter banta, ti supulli shivuni. Taka ami devan dilli deni muntao. ती जाऊन आसा तुझी फिलियादा. हॅप्पी बर्थडे गोडमा, आयज तुका 60 वर्सां भोगता. देवान तुका बरे भाशेन राखूं आनी सांबाळूं. सगळीं चिंतना तुजी पुरी जाय. तुजे मोगाचे दिव्या पियेदा. हाय मदीन, विश यू हॅप्पी बर्थडे एंड मे गॉड ब्लेस यू एंड कीप यू इन गुड हेल्थ. देवान तुजी आशीर्वाद कर आपल्या मोगान. देवान तुझी आशीर्वाद घाल आपल्या मोगान तुका सांबाळो तुझी रखले संतोषदारी शांती. Happy birthday, Godma. May God bless you and keep you in good health.
and keep you more 100 years old. Enjoy your day. Happy birthday, Madri. आणि हांव तुका लांब जिवीत आंवडयतां आनी देवान तुका बरी भलायकी दिवची आनी रातचें म्हूण हांव मागतां. आनी तुवें म्हाका देवाचे वाटेन चलोवंक शिकयलें देखून हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुजें आनी पाद्रियांचें नांव वयर काडूंक म्हाका देवाचो आदार मागतां. आनी आज तुका हांव हॅप्पी बर्थडे माद्री आनी मेन मेन हॅप्पी रिटर्न. रुखाक खूब फुलां फळां जावन उनत बरीत वाऱ्यान हालता आनी पिकलेली फळांची बियो जेन्ना जमनीर पडटा तेन्ना किलो नव्यो कोंबऱ्यो फुट्टा आनी जायतीं सुपुल्लीं झाडां वाडटा आनी नवे गौराबे कोट्टा. पूण ती सदांच त्या रुखाच्या आसऱ्याकाल जियेता. ती जावन आसा आमची मोगाची सोयरी, आमच्या गौराब्याचे वडील. आशीर्वादान भरून आनी सावूर पडला की देवान आनीकय तुका जाय तो अशें करूं. हें तुजी हॅप्पी बर्थडे. हॅप्पी बर्थडे पियेदाद बाय. म्हणजे तूं म्हणजे तूं पियेदाद मोगाचें आर्गां जेजूक महिमा जेजूक बाकाणी जेजूक तुजी भलायकी सांबाळूं देणे आनी तुकाय बरे भाशेन दवरूं आनी आमकां सदांच तूं बरे भाशेन मोगान जाप करूं तुका देवान सावधान भलायकी दिवं. पियेदाद बाय आयज तुज्या जल्माचो दीस मगो सायबीण मायन बरें बरें करूं तुका आनी सदांच खुशाल दवरूं घराबो तुजो आनी भुरग्यांचे रूय बेसांग घाल बरें बरें पळोवंक तुजें सायबीण मायन आनी जांचे राणये मायन बेसांग घाला आनी घालतली. हॅप्पी बर्थडे पियेदाद. देवान तुका जायत वर्सां दवरचे बरे भलायकी आनी 60 वर्सां पोरूं येता तुका. पियेदाद हॅप्पी बर्थडे तुका 60 वर्सांचो. म्हाका तुवें जायत वादार आनी सांगात तुवें आनी तुज्या कुटुंबान दिलो चड आनी चड देव बरें करूं तुका आनी सदां काल तुका देवान ग्रेस्त करचो भलायकेन आनी सदां काल तूं एक भयण कशी म्हज्या सांगाता सदां काल आसतलें म्हणून हांव पातयेतां. देव बरें करूं तुका वीश करता. हॅप्पी बर्थडे टू यू. बार बार दिन ये आए बार बार दिल ये गाए बार बार दिन ये आए बार बार दिल ये गाए तुझे हजारों साल ए मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू. हैप्पी बर्थडे टू यू. हैप्पी बर्थडे टू माय सिस्टर पियेदाद. हॅप्पी बर्थडे बाय तुगेली. देवान बेसां घालू आनी 60 वर्सांची आनी देवान जायते करूं तुगेले. पाद्र फील बेसां व्हड जावं तेच्या मुखारान बरें व्हडले करूंपणी एकवटान खेळटा नाचता आनी आयज पासून उगडास कोत्ता. ती जावन आसा तुजी चोडा मोगाची बापूल भाव बापूल भयणू आनी मावशी भाव. विश यू हॅप्पी बर्थडे पियेदाद बाय. मे गॉड ब्लेस यू एंड मे यू ग्रेस यू एंड रिगार्ड्स फ्रॉम दिस सिस्टर. विश यू हॅप्पी बर्थडे पियेदाद बाय. 60th बर्थडे. गॉड ब्लेस यू. विश यू हॅप्पी बर्थडे पियेदाद बाय. जायत तुका वर्सां जाय. हांव पियेदाद बाय आयज आमी चड खुशाल आयज तुज्या जल्माचो दीस. विशींग यू अ वेरी हॅप्पी बर्थडे एंड गॉड ब्लेस यू ऑलवेज. ते आमी तुका साबार वर्सां दिवची. पियेदाद बाय जल्माची पोरबी तुजे आमी तुका हांव येता आसतना पोरबी तुका दिता आसतना पवित्रत्म्याचें बेसांव आमी मागता बरे भलायकेचें नांव यूग तुका ध्यान दिवन बापान आपले कृपेन तुका बरोवन आनी सदां काल आपल्या भुरग्यां सांगाता आनी भुरग्यांचे भुरगे सांगाता खुशाल जिवीत जिवंक हांव. गॉड ब्लेस यू पियेदाद बाय. हॅप्पी 60th बर्थडे पियेदाद बाय. हॅप्पी बर्थडे टू यू.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Piedad Bhai. Happy birthday to you. We wish you a happy 60th birthday. May God bless you today and forever. मोगाळ बाय आज तुझ्या 60व्या बर्थडे दिसा आमकां दुनिया देवताय ताणें तुका बरी भलायकी फाव करची म्हणून आसो सोर ह्या संवसारांत आनी तुका विश कोत्ता अ वेरी हॅप्पी बर्थडे टू यू टू माय मोस्ट बिलवड सिस्टर टेक केअर हे बिया दादा बाय अ वेरी हॅप्पी बर्थडे मे गॉड ब्लेस यू चीयर्स टू 60 इयर्स हॅव अ वंडरफुल बर्थडे बाय Happy birthday, Piedad Bhai. God bless you. Happy birthday, Piedad Bhai. Bye. Tuka aaj jalmachi 60 varsha motta. Devan tuche bharpur aashirvad galcho ani fulli varsha Devan tuka saud ani bolaiki divchi. Bye. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Piedad Bhai. Happy birthday to you. These two chas on my soul. These wore go shit song. Happy birthday. Zolmaco, distuzo,
जन्माचो दिस तुजो हासन खेळो सदा सारचो जन्माचो दिस तुजो हॅपी बर्थडे बाय एन्जॉय योर डे. धाकटुले जाल्ले तुजू रोडटाले करून म्यू म्यू चिवताले चिव हॅप्पी बर्थडे टू यू. धाकटुले जाल्ले तुजू रोडटाले करून म्यू म्यू चिवताले चिव हॅप्पी बर्थडे टू यू. मायपाच्या तूं गोपांतले आयज तूं जालें व्हडलें खुशालकायेन वाडदीस मानयलो. मायपाच्या तूं गोपांतले आयज तूं जालें व्हडलें खुशालकायेन 60 वर्सां तुवें मानयली. हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी बर्थडे टू यू, हॅप्पी बर्थडे डियर सिस्टर, हॅप्पी बर्थडे टू यू. Gift and flowers in view, family all around you, wishing together happy, happy birthday to you. Gift and flowers in view, family all around you, wishing together happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Bobby, I together for now, sir, son. 60 वर्सां जाल्लें आयज तुगेलो व्हडलो खोशयेचो दीस बाबी. तूं बाबी म्हूण आमचे गांवांत भितर सरलेली बाबी. आमी ल्हान आसली आनी तूं तेन्ना आमच्या गांवांत भितर सरली आनी तूं एक आमचो गांवांत एक उजवाड असो येयलो बाबी. आमकां आमी ल्हान आसली आमकां कांय कोणा आसली बाबी. आमी तुजे फुड्यान सगळें शिकलें. तूं आमकां मोगान हें करता बाबी. आमी सगळ्यां तूं मोगान आमकां वयर काडलें तुवें. जेन्ना तुवें तुगे भाव देरागे भुरग्यां वाडयलीं तशें करून तूं आमकां हें चयता बाबी. आनी आमी तुका बरी करून हें कोतालीं कित्याक तुवें आमी सदां बरी भाशेन हें केलें. आमगे गांवांत जाय सुनाल्ले बाबी पूण आमी कोण ते भाशेन कोणाक हें सुनान आमी करूं ना बाबी. तुवें आमी बरें करून हें केलोलें वाडयलोलीं आनी बरें करचें पयलीं. तूं पयलीं आमची गांवची भाभी उन्नी आमची आमगे भाव तुगे गो आमगे भाव हें सुद्दां आमी ताका मानतालीं. आनी तो आमगे गांवचो आम सगळे भोंवडायता बाबी. तो आमकां ल्हान आसतना आनी तेश को मागीर ते जेणेन तूं आमकां मेळ्ळी पूण आमकां दुसऱ्यान कोणें करूं ना बाबी. तुवें आमकां मोग दितली तसो कोणें दिवं ना. आनी मागीर तुगे भावागे माशेनागे चेडो हांव काजार जाल बाबी. मागीर तुमगे आनी दुसरे आटीन तुमगे हें जाली पूण तुका हांव ते आटीन आजून हांव मानना बाबी. तुमगे पयलीं हांव तुका मानता मुगे भाव बाय लेशन. हांव घोवागे फॅमिली म्हूण तुका हांव मानना पूण मुगे भावागे बाय पयलीं सावन आमगे गांवची म्हूण तूं मानता. आनी आयज तुगे व्हडलो क्वेश्चन काय दीस बाबी तूं आमी मेळ्ळी देवान तुका तेज्या आनीकूय दवरून जायत वर्सां देण्यान तुका भरून तुजे सो आमकां खुशाल काय दितो बाबी. संवसारांत केन्ना मेळपाक जाय ते आमी चयल बाबी तूं पूण तुजे सो बाबी आमी मेळ्ळो ना. आनी देवान तुका सदां दवरून बरें देण्यान तुका भरून आनी तुगे भुरग्यांकूय तुगे भुरगीं बरी आज तुवें बर्थडे दिलो मात भुरगीं तुगे बरी जाल्यार बरें करून तुगे भुरग्यांनी केलो. तुजे असो भुरगीं तुका देव आमगे दिलां बरें देखीची बरी मानपाची दुसऱ्यांक बरें करून हें करपाक तुका देव भुरगीं दिली. तुकाय बरें करता तशें आनी शेजऱ्यांकूय बरें करता तशें म्हणटली. तुका आज फाव जाल बाबी तुजे असो देण्यान बोल्लो बाबी. आमगे संवसार केन्ना आमी मेळपा ना खंयचे मेळपा ना आनी तुका देवान देण्यान बरोवन आनी बरें करून तुका हें दिवं आनी वर्स दिवं बाबी. हॅप्पी बर्थडे बाबी. हॅप्पी बर्थडे बर्थडे आंटी. God bless you. Happy birthday, auntie. God bless you. Happy birthday. May God bless you. Happy birthday, mommy.
देवान तुका बर भलायकेन सदांच राखून आनी सांबाळो. ही 60 वर्सां तुका दिलें आनीक 60 वर्सां वा तेज्या चड तुका देवान बरे भलायकेन राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण मागता. आमी जोम दिसाची परबी तुका देवान तुका बरें सुखान दवरचीं आनी जायतीं वर्सां तुका जिवन दिवचीं. हॅप्पी बर्थडे, हॅव अ गूड हॅल्थ. हॅप्पी बर्थडे आंटी, मे ऑल मायटी गॉड ब्लॅस यू एंड गीव यू गूड हॅल्थ एंड हॅपिनस जस्ट टू 60. हॅप्पी बर्थडे. Hi Madrin, you are a lovely, kind and amazing person. May God bless you with good health and happiness. May all dreams come true. Happy birthday! And have a great time! Suira jenna ami uras kottav. Amcho ek kutum Karnataka, Shirshi an Kumta, South India, jiyeta. To jaun asa amcho choro mogacho Gospar mam ani tachi famil. सदांच खुशाल राव आनी हॅप्पी राव. देव बरें करूं. हॅप्पी बर्थडे आंटी. Hello auntie, wish you happy birthday auntie. God bless you. तेच रुखाच्या सोरभोवतणी आनीकूय जायतीं झाडां एकामेकाच्या आदारान आनी उस्कियान जियेता, जाका आमी आमचे गुटाची इश्टां म्हणटांव. हॅलो मम्मी, वेरी हॅप्पी बर्थडे एंड गॉड ब्लेस यू. टाइम बहुत जल्दी निकल गया. मुझे याद है फर्स्ट टाइम मैं आपके पास आया था गांव में, तभी आपने सब किचन सब धो के वेजिटेरियन खाना बनाया था, फिर मुझे पिकल भी दिया था. वो मेमोरीज मैं बहुत चेरिश करता है. ये कोरोना नहीं रहता था ना तो आपका इसमें आना था मुझे. अभी जैसा भी सिचुएशन नॉर्मलाइज हो जाएगा ना, आई विल कम. एज इज जस्ट अ नंबर, दो यू हैव कंप्लीटेड 60, but age is just a number. You remain always enthusiastic and your smile is really very inspiring. So God bless you. We will meet as early as possible. Thank you very much. Hello mommy,
आयचो खूब खुशालकायचो दीस. टुडे यू आर सेलिब्रेटिंग योर 60th बर्थडे. देवाक वोट आर्गां आनी दिनवास. सॉरी हो व्हिडियो हांव म्हज्या घोवाच्यान भुरग्यां सांगता करूंक पावूंक ना, बट संतोशाच्या उमाळ्यांनी भरोन आय विश यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे एंड अ व्हेरी हॅप्पी 60th बर्थडे. मामी म्हणून तुका हांवें जाप केल्या बिकॉज यू आर माय एल्डर सिस्टर्स डायनाज मदर. आयज तूं 60th बर्थडे तुजे 60 वर्सांची जल्माचो दीस तूं मनयता. खरेंच खुशाल, काळजाचे कोलायक खावन खुशाल. आनी त्याच बरोबर तुका कडेन खबर ना आसतली, पूण तुजें चेडूं डायना आनी हांव ह्या वर्साक आमची 25 इयर्स ऑफ फ्रेंडशीप, 25 वर्सांचो आमचो मोगाचो सांगात. आनी हें देणें म्हाका फावो जालें फकत तुका लागून. तुज्या व्हडल्या चेडवाची डायना बायेची तूं मामी तशीच तूं म्हजी. आनी आयच्या ह्या खुशालकायच्या दिसाक देवा पोट आर्गान दिनवास देवून त्याच थ्री एक देवा बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तुजेर उपोट भेसावान घालची. तुका देवान साबार तेणी फावो केल्यान तुजे व्हडलें देणें डायना, जगायन भुरगीं, तुजो आख्खो कुटूंब. आनी त्या कुटुंबांतल्यान धाकलेशें हांवूय एक तुजें धाकलें. मोगान तूं सदांच हांपोर म्हणटा, पूण हांपोर जावं कितें जावं तुजेंच. आनी देवाक आनी एकदां आर्गां दिवन तुका ह्या दिसाची, आयच्या दिसाची सुबा भरपूर पावसा पुरी देवान तुजेर देणी ओंवची, आशिर्वाद घालचो, तुका खुशाल दवरूं. सदांच तूं हांसत्या तोंडाची, लांवीक उतरांची उदार तुजें कालीज सगळ्या टायम वयपाशी. सदांच तूं अशी राव मामी. देवान तुका जायतीं वर्सां आनीक दिवं, 60 वर्सां तुका राखली, तुका सांबाळली, तेच वरी उरलोलीं वर्सां देवाची तुज्या हातांत घालून तशींच तूं मोगान राव, खुशाल राव. धाकटुलो व्हिडियो खरो म्हज्या कामार तान हांवें केला, पूण मोगान केला. खुशाल राव मामी, वान्स अगेन विशींग यू अ व्हेरी हॅप्पी 60th बर्थडे एंड आय लव यू अ लॉट. लव यू मामी. Happy 60th birthday to a strong and beautiful woman. As years come and go, may your happiness grow and your dreams be fulfilled even more. Happy birthday to you. Cheers. Wish you happy birthday. God bless you. And bore aras happy new year bore aras dite sabla. And tum bore bore rao. आमगे सगळ्यांक गेली 20 तुका, म्हगेली अलिफा गेली, मेलिना गेली, जॉना गेली. गॉड ब्लेस यू. फर्स्ट ऑफ ऑल अ बिग कॉन्ग्रॅच्युलेशन्स टू यू ऑल चिल्ड्रन ऑन कम्प्लीटिंग 60th बर्थडे ऑफ युअर मदर. विथ युअर लव, विथ चिल्ड्रन्स लव, शी कुड स्टील सस्टेन विथ ऑल दॅट शी वेंट थ्रू. विशिंग हर ऑल द लक, हॅपीनेस अँड लोड्स ऑफ जॉय. ओके, मे गॉड ब्लेस हर अबंडंटली. शी इज अ वंडरफुल सोल. And may God give her, continue giving her the patience, the health to go through whatever hardships, good times and bad times she's going. Wish her a very happy birthday from me and God bless you all. Make her day very special and enjoy. ह्या वोन आनीकूय जायतीं जाणां आसा जांचे जिवितांत तुवें बरेपण शिंपडायलां. जावं शेजारी, सोयरी, दोंदाचे वांगडी, वो दिसपोटी, वावराडी आदी. ह्या वेळार आमचे मोदें ती ना, पूण आयज पासून ती तुजो जायतो उगडास कोत्ता आनी आपल्या रोजारान तुजे पासत मागता. हॅप्पी बर्थडे बाय. तुका सदांच हे 60 वर्सां तूं बरें रातचें आनी सांबाळचें आनी बरी भलायकी तुका दिवची. बाय हॅप्पी बर्थडे. तुजे 60 वर्सां गौरव ते तुज्या भलायकी पासत हांव तुका वेळार मागोता. आनी त्याच पासत तुजे काम धंद्याचेर, तुजे फॅक्टरीचेर भरपूर आशिर्वाद हांव वेळ वेळार मागतां. आनी तेजे जॉना पासतय मागतां, तेकाय बरी भलायकी फावो कर म्हणून.
बाय, आज तुझो सातवो बर्थडे. मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. तुवें आमचे पासत जाय तें केलां जे आमी विसरपाक शकना, आनी ती जाय तो मोग दिला. म्हागे काजार म्हळ्यार सगळें म्हागे तुवें केलां सगळें. देवान तुका अशी बरी भलायकी दिव इतलें मागता, आनी काळजान सावन तुका मोग. तुवें तुगे भुरग्यां भितर आनी म्हाजे भितर केन्ना फरक करना. सो देवा कडेन मागता तुका अशें हांसोन खेळून देवान दवरलां. देव बरें करूं. हॅपी बर्थडे बाय. म्हाका तुजे उपकार जायतो आसा. तुवें म्हाका हांव हिंग येयलें तेन्ना तुवें म्हाका तुगे भुरग्यां भशेन सांबाळलें आनी जायतो हेल्प केलो. हांव तुका केन्नाच उपकार विसरपाना. बाय. हॅपी बर्थडे बाय. मे यू लिव मोर थाउजंड इयर्स एंड ऑलवेज बी ब्लेस्ड. मोगाळ बाय, 60 इयर्स बर्थडे. तुका वीश कोत्ता हॅपी बर्थडे म्हूण. देवान तुका बरी बोलाय दिची. गॉड ब्लेस यू. चियर्स. जन्मदिन मुबारक हो. बोलो सब गोरा. बोलो जन्मदिन मुबारक हो. जन्मदिन मुबारक हो. ये चांद है. ये चांद है. ये चांद है. और ये चांद का एक दो एक इधर है. चांद का ये फ्रोज है. ये फ्रोज का एक दो तीन. ये लल्लू राम चार. ये सब आप ही का बच्चा है और ये सब आपको बहुत याद करते हैं बहुत. और ये आपका जन्मदिन मुबारक हो. हम लोग नहीं पहुंच पाए. नहीं पहुंच कि दूर है. हम लोग बिहार में हैं और आप खुश रहो, हंसते रहो. और हम लोग बहुत आपको याद करते हैं. आप सभी को याद करते हैं. सभी परिवार को याद करते हैं. आपको, बड़ी भाई डायना को, लीडिया को, बाबा को, भाई को और सबसे ज़्यादा मेम साहब को हम लोग याद करते हैं. हम लोग वो दिन भूले नहीं जो हम साथ में थे. आपको जन्मदिन मुबारक हो और आप हंसते रहो, खिलते रहो. हम लोग बहुत याद करते हैं आपको बहुत. अल्लाह आपको अच्छा रखे, तंदुरुस्त रखे और आप बिल्कुल हंसते रहें, खिलते रहें एकदम. चलो बेटा हाई कर दो, कटने वाला है. चलो भाई को और उसकी तो 8 तारीख की. वाह, ये क्या पावर सत्तू का. हंसो बड़े कुकर देवान बोला की दिल्या करो. हाँ बड़े कुकर आणि जाय ते लांब पाती देवान लोक जाता तलो न्हू. हय हाँ बड़े कोण कोण आणि सुशेगा जाता बड़े कोण सगळ्यांक बरें करून जा पूर बरें कर दीस बरो आसा तुका. आनी बरें कोण आसून हेडोन त्या भाशेन सगळ्याक वत रावन दे बरें करूं तुका. हां आनी बरें कोण आयज आमकां ह्या रुखाचो एक मोलादीक फांटो म्हटल्यार येदाद. हो फांटो आयज घडये 60 वर्सांनी उस्कूत जाला खरो, पूण आपली नदर चड भोंवतणी भोंवडावन आपल्या मोगाच्या फांट्यांक म्हटल्यार फामिलीक पळोवन आनी ताच्या सोबागिलीपणान हो रूख खुशाल बरी जियेता. कारण खंयच्याच मनशान कोणाकूच व्हडल्यांतले व्हड देणे दिवन जाता ते म्हणल्यार आपलो मोलादीक वेळ आनी मोगाल उतर. जे आमी सगळ्यांनी ह्या रुखाक आमच्या पेदाद बाईक फावो केले. तुमचे व्हिडिओ पाठवून तुम्ही तुमचो मोग दाखयलो आनी हे खरेंच दाखोवन दिता. जरूय आमचे ताळे अंतरळार शिंपडल्या तरी आमी आमचे पाडांक विसरूंक ना. द डिस्टन्स हॅव मेड अज अ पार्ट बट आर फॅमिली बॉन्डिंग्स आर स्टील स्ट्रॉंग एन्ड रिजिड. आयज मामी आमी सगळीं हांगा जमल्यांव तुका जोम दिसाची पोरबीं दिवं आनी ह्या खुशालकायेन वांटो घेवं. साबार भेटो गिफ्ट्स सगळ्यांनी तुका हाडल्यो कोर्यो ते व्हून अदीक आमी सगळ्यांनी तुजो माये मोग उनबवलो.
देखून आज आम्ही एकवटून तुझे स्वर्गीच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे बेसांव मागता आणि आमचे भलायकीचे माये वेलंकनी तुका आपल्या माता काल राखूंक सांबाळूंक आणि बरे भलायकीन सदां काल आमचे मोदें दवरूंक म्हूण आमी प्रार्थता. मामी तुजे दयाल आणि उदार करण्यांनी तुवें सगळ्यांचे मन जिकलें. हे तुजे हांसते जिवीत अदीक खुशाल बरी जावंक म्हूण आमी आवंडेता. सदां सगळ्यांक संसारभर आतां कोरोना पासून सगळ्यांक वायटांतली विघ्नांतली सांबाळ करची आनी बरी भाशेन राखची आनी सांबाळची. तेजी म्हज्या जल्मान सासो कोणे उगडास केला. सगळ्यां पासून देण मागता देवा कडे. शाळ केलो म्हाका आय फाटी सगळ्यांनी खुंयच्यांनी तेजे फॅमिलीन सगळ्यांनी सगळ्यांक पयलें हांवें जोय नागल्यां. गॉड ब्लेसींग म्हणटा हांव सगळ्यांचे. हांव डायना म्हज्या मामी पेदाच्या नांवान तुमचेर सुर्गीच्या बापाचो आशिर्वाद मागता आनी म्हजे दोनी हात जोडून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी म्हज्या कार्तिकायाच्या उल्याक मान दिवन आपलो अमोलीक वेळ काडून व्हिडियो करून म्हज्या मामीक जम दिसाची पोरवी पाठयली आनी तिच्या काळजाक खुशालकाय हाडली आनी हे तोरी म्हाका संदी फावो केली. भेटूंक एक अमोल उगडासाची भेट आमच्या सगळ्या फॅमिलीच्या नांवान हो मोलादीक वेळ आनी मोगाल उतरांचो चेलो.